हो सिग्नल आयज गोयचो लोक बीजेपीच्या सरकाराक जिल्हा पंचायत इलेक्शनांतल्यान धाडपाक सोदता. गिरीश फुली कॉन्फिडंट, तुम्ही कॉन्फिडंट आसा सगळे सिटां तुमची येतले म्हणून? आमचे कॅन्डिडेट जंय आमी कॉन्फिडंट आसा ते आमी कॉन्टेस्ट फूल फ्लॅश करतले. जंय आमकां दिसता की आमी मातशे कमी पडटात थंय आमी आमचे कॅन्डिडेटाक आनी तेंच्या सपोर्टराक रिक्वेस्ट करून जो कॅन्डिडेट बीजेपीक हरोवपाक शकता थंय आमी ऑलरेडी टॉक्स चालू जाल्ले आसा. थोडे कडेन आमी आमची कॅन्डिडेटान विड्रॉ करून सपोर्ट केल्लो आसा, थोडे कडेन दुसऱ्यांचे कॅन्डिडेट विड्रॉ करून सुरू केल्लो आसा. सो हे फाल्यां परवा म्हणल्यार पिक्चर क्लियर जातलें. खूब कडेन आमी थोडे सॅक्रिफायस करतले, खूब कडेन बाकीचे पूण सॅक्रिफायस करतले, पूण उद्देश आसा की बीजेपीच्या कॅन्डिडेटांक हरोवप, कारण लोकांचो हावेस आसा. पण हे सडनली डिसिजन कित्याक मागीर लेट डिसिजन की विड्रॉ जावपाचें? दिल्ली जिल्हा पंचायत इलेक्शन हे 23 मार्चाक जावपाचें आशिल्लें. 23 मार्चाचें इलेक्शन पोस्टपोन करतात आनी आयज खंय पावले आमी? आयज आमी डिसेंबराक पावल्यात. मार्च आनी डिसेंबर इतलो पिरियड गेल्लो आसा. सो तेजे भितर खूब बदल जाल्लो आसा. तेजे नंतर खूब आंदोलनाय जाल्लीं आसा. सो तो आमी सिलेबस चेंज जाला आतां. त्या प्रमाणे आमी जशे लोक बदलतात, लोकांचे डिमांड्स बदलतात, लोकांचे इश्यूज बदलतात, आमी लोकांच्या इश्यूजां बरोबर आमी बँड जातात. आनी लोकांचो जंय डिमांड येयलो आमकां की बीजेपीचे कॅन्डिडेट हरोवपाक तुमी मातशें एक पावल फाटीं मारात, आमी मारपाक तयार आसा. आनी त्या खातीर आमचे 1-2 कॅन्डिडेट विड्रॉ जाता. काल ऑलरेडी एक कॅन्डिडेट विड्रॉ जावन आमच्या बांद्रे मतदारसंघात मोर्जीन आमी MGP कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केल्लो आसा. आनी दुसरो जो आसा रंबोल थंय आमकां MGPन आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. अशे थोडे कडेन MGPचे थोडे कडेन आमी डायरेक्ट फायट करता जंय आमचें दिसता की आमचो कॅन्डिडेट स्ट्रॉंग आसा. आमी अजुनूय अपील करता बाकीचे कॅन्डिडेट आनी बाकीचे पार्टीचे हांकां बीजेपीक हरोवपाक थंय गरज आसा, थंय थोडो आमी सॅक्रिफायस आनी एडजस्टमेंट करपाची गरज. लास्ट 6-7 म्हयने जे गॅप पडला पळय ते कितले बेनिफीट जाताले? बिकॉज देर हॅव बीन नंबर ऑफ इश्यूज वीच हॅव गॉन अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट. लास्ट टायमार मार्चान जर इलेक्शन जालें तेजे नंतर जो लोकांचो राग आसा, तिडक आसा आनी बीजेपीचे अगेन्स्ट एक रोश आसा तो वाडला. कारण तेंचे करप्शनूय आनी एक्सपोज केलां आमी. एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन, लोक रस्त्यार आसात. हातूंतल्यान बीजेपी भितर पॅनीक आसा, बीजेपी भितर अनरेस्ट आसा की ह्या फावटी लोक तांकां हरयतले हें सारकें कळटा. म्हणून आयज कोड ऑफ कंडक्ट वायलेट करून मुख्यमंत्री आनी तेंचे मंत्री मतदारसंघात भोंवपाक तांकां पडटा. नाल्यार कोड वायलेट करून तांकां पयशे वाटपाक बॅग घेवन बाबू कोळेकर बॅग घेवन भोंवता, मुख्यमंत्री तेजे फाटल्यान एक बॅग घेवन भोंवता, विश्वजीत राणे बॅग घेवन भोंवता. सो ही तांकां कित्याक गरज? तुमी जर काम बरें केलें तुमी बसान बाकी करा. मरे कोड ऑफ कंडक्ट जो आज चालू आसा ताका रिस्पेक्ट करात. कोड ऑफ कंडक्ट तुमीच वायलेट करता, मुख्यमंत्री वायलेट करता, मिनिस्टर वायलेट करता, इलेक्शन कमिशन तेणी बोल्सान दवरलेलें आसा. तांकां जाय तशें ते हें करतात. आमी जर बेश्टी सुद्दां मिटींग घेतली, बूथ कमिटीची मिटींग घेतली. बूथ कमिटी मिटींग आमकां काल हांव नुयें आशिल्लो. काल नुयें फक्त बूथ मेंबरांक गायड करताले त्या दीस कशें करचें. सो हे पुलीस धाडटा आमकां आमची मिटींग हाडोवपाचो प्रयत्न केलो. आमी सांगलें पयलीं बाबाशनाची मिटींग हाडून येयात. तुम्ही सरकाराक कोड ऑफ कंडक्ट लागना आनी ऑपोजिशनाक कोड ऑफ कंडक्ट लागता. सो तेजें आमी खंडन करतात. पूण तेणी कितलेंय करूं, तेणी गव्हर्मेंटाचो पावर कसलोय एब्यूज करूं, कितलेय पयशे यूज करूं, कितलेय धमकी दिवं, त्या फावटी लोक तांकां तेंचो जागो दाखोवन दितले आनी लोक तांकां एक स्ट्रॉंग सिग्नल दाखयतले की तुमी गोंयांक नाका म्हणून. हाऊ वूड यू सी दॅट की फाल्यां तुमचे ZP कॅन्डिडेट ते जिखोन येता पळय ते पार्टी चेंज करून दुसरे कडेन वचना जाता? तर तुमचे पयले 10 येयलेले आसा आनी गेलेले आमी आमच्या कॅन्डिडेटांक आमच्या सगळ्या कॅडरांक वॉर्निंग दिल्ली आसा. जिखोन गरज पडली कायद्या भायर सुद्दां वचून आमी हाडयतले म्हणून. दोन्ही डिस्ट्रिक्ट कमिटीच्या प्रेसिडेंटांनी, आमचो एक प्रेसिडेंट हांगा आसा, त्यांनी स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिल्ली आसा आमच्या सगळ्या कॅन्डिडेटांक. तुमी जर जिखोन येवन आमदारां भशेन पयशे घेवन जर पक्ष बदलूक केले लोकांचे विरुद्ध वचून